भरून रे स्वच्छ तीर्थ अभियान या शीर्षकासकल आज फर्मागुडीच्या गोपाळ गणपतीच्या देवस्थानाच्या प्रकार आणि आमचो भितरलो जो जागो जो आसा थंय साफ सफाई करपा खातीर आज सकाळपासून सुरू केल्लें आशिल्लें। एंटायर देवूळ जें आसा तें देवूळ भितरल्यान सारको फाडो बिडो मारून निवळ केल्लें आसा। भायलो जो परिसर जो आसा तो झाडू मारिल्लो आसा। अयोध्येच्या राम मंदिराच्या पुनःप्रतिष्ठा निमित्तान प्राण प्रतिष्ठापना निमित्तान आज विविध देवळांनी गोंय सरकाराच्या वतीन म्हणनाकात किंवा बाकीचे सगळे जे आमचे भारतभर आसा सगळे आपलो परिसर सुंदर आणि स्वच्छ दवरपा खातीर प्रत्येकाचो प्रयत्न आसता। वास्तविकता ह्या देवळाच्या संदर्भात जर उलयत जाल्यार आमचो इन्वॉल्वमेंट हांगसर सदांच आसता। तो फक्त एका दिसा पुरतो नासना, कारण तुमी पळयतात की हे देवूळ जें आसा तेजो प्रकार इतलो ब्युटिफूल आसता। त्याच प्रमाणे आमचे इवन आमचे रातचे संकश्टी वेळाचेर आमचे बरेचशे अशे भुरगे जे अन्नदान आमी जे दितात हे उश्टें काडटात बाकी सगळे काही गोष्टी एकंदरीत हो परिसर जो आसा तो सगळेच भुरग्यांचो इन्वॉल्वमेंट आसता। आणि म्हजी मागणी आसा ती देवळ वास्तविकता निवळ आसता तितून भितर कांय दुबाव ना, परंतु जे ओपन सभा मंडप जे असतात ते देवळान थोडेशे गोरवां भितर सरतात, नंतर आमचे कुत्रे भितर सरतात आणि म्हणून थोडेशे काही गोष्टी ताजी डेली साफसफाई करणे हे तितलेंच म्हत्वाचें आसा। कारण देवळाच्या गर्भच्या कुडीन भितर बरेचशे जण पुजारी बिजारी हे सगळे काही गोष्टी साफ करून तो एरिया साफ दवरपाचो प्रयत्न करता। पूण बाकीचो सभोवतलीचो परिसर सुद्दां जितलो भावीक येतलो किंवा भक्त त्या देवळान भितर येतलो तेकाय सुद्दां ती प्रसन्नता आतां दिसपाक जाय। आनी म्हणूनच हे निवळसाण नितळसाण प्रत्येक प्रकार दवरप हें आजचे घडीक खूब म्हत्वाचें आसा। आनी आदरणीय भारताचे पंतप्रधान च्या संकल्पनेंतल्यान ही जो स्वच्छ भारत जे अभियान आज सबंद भारतभर आमी चलयतात ताजो एक हो भाग। आणि आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे JPG नड्डा यांच्या आणि आमचे अध्यक्ष केंद्रीय अध्यक्ष यांच्या संकल्पनेतल्यान मुखार आयिल्लो हो सगळो आमचो स्वच्छ भारत या अंतर्गत आज आमी हे आज हो आमी एक हांगसर उपक्रम राबयलेलो आसा। अशाच तरेच्या भावीक किंवा भक्तगण तांकां सांगपाची कांय गरज पडना, कारण जो मनान आनी तनान ज्यो काही गोष्टी करतात। कारण आमची अंत्रुज महाल जो आसा तो अंत्रुज महालान बरीचशी देवळां आसात आनी थंय बरेचशे निस्वार्थीपणान आज बरेचशे भक्त सेवा दिता आसतना आमी ह्या उगड्याच दोळ्यांनी पळयलेलें आसा। आनी म्हणूनच आनी अंत्रुज महाल हो देवदेवतांची ही भूमी जावन आसा। आनी अशाच पार्श्वभुमीचेर आज आमचें कर्तव्य आसा ह्या सगळ्यांक नितळसाण दवरून हो परिसर निवळ दवरप। सोशल मिडियाचेर एक ट्रोल केलो वयता की एका दिसा पुरत्यात काय प्रत्येक फावटी आमदार मंत्री निवळ करपाक देवतले काय म्हणून, हेचेर तुमचें वास्तविकता सोशल मिडियाचेर ट्रोल हो जातलोच। कारण कशें आसा आमदार किंवा मंत्री एका दिसा जेका निवळसाण करता, पण आमचे संदर्भात काही गोष्टी उलयतना तुमी उगडे दोळ्यांनी पळयतात की आमी स्वता ह्या देवळाच्या मुखार आमी कामां करतात आणि हे सगळेच लोक पळयतात। बाकीच्यांचे कितें करता तें म्हाका कांय खबर ना, पूण हांव एकूच म्हणटलो हो एक भाग जावन आसा आनी निदान तातूंतल्यान तरी सुरवात जावची अशी माझी इच्छा आहा, आनी कांय ना। आणि दुसरी गोष्ट ट्रोल करणारे जे आसात पळय न्ही तांचो तो एक विशय आसा, कारण हे एक त्या निमित्तान आमी एक मुखार हो एक संदेश दिवपाक शकता काय कितें असो एक ताजो सहज आसा। कारण प्रत्येक जण आपलें घर सांबाळटा,
घरा भितर देवकूड आसता ते देवकुडेन सुद्दां अशें आमी म्हणपाक शकना. म्हाका दिसता प्रत्येक जो आमदार जो आसा मंत्री जो आसा तो आपल्या देवान भितर आरती करता, पुजा पाठ करता आनी थंय कितें तरी तो साफ करत आसता. इट इज नॉट मीन दॅट अशें जावपाक शकना. प्रत्येक जाण करता, प्रत्येक भुरगो करता. इवन आज घरातले सगळे आवय बापाय बरोबर ल्हान माणकुली भुरगीं सुद्दां त्या निवळ करून आज घरा वता. रोल करपाक तातूंत भितर प्रश्न ते 22 तारखेक ज्या देवळा मुखार हांव उबो आसा थंय बरोबर आमचे 5:30 वरांचेर उपक्रम सुरू जातले. नंतर आमचो सांजचो म्हाज्या प्रिय मतदारसंघान भितर एकूच एक श्रीरामाचें मंदिर आसा, तें म्हळ्यार करमळें. त्या करमळेचे सकाळच्यान विविध धार्मीक कार्यावळी जातल्यो आनी सांजचे वरांचेर आमी जवळ जवळ 5,000 पणट्यो, मोठ्यो पणट्यो संपूर्ण जो परिसर जो आसा तो जगमटून उडोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. तातूंत भितर प्रवचन जातलें, प्रबोधन जातलें. कारण कशें आसा, रंग सजावट केली म्हणून बुद्धीक खाद्य दिवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. श्रीरामाचें त्याग केल्लो आसा श्रीरामान. त्यागांतल्यान कितें मेळोवपाक शकता हें अत्यंत म्हत्वाचें आसा. आनी म्हणूनच त्याग केलो जाल्यार मनशाच्या जिवनान सुद्दां बऱ्योचश्यो काही गोश्टी आपोआप मेळपाक शकता. थंय काही गोश्टी प्रबोधन जावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान फाल्यां 21 तारखेक आमच्या वेलंगां वेताळेश्वराच्या मंदिरांत एक रॅली जातली. काल रात्री आमी व्हडलो ऑलमोस्ट 41 फुटांचो एक श्रीरामाची आमची जी इमेज जी आसा ताजे आमी तारीवाडा म्हणटा थंय त्या साईबाबाच्या मंदिर ट्रस्टान उबें केल्लें आसात. आनी आज सुद्दां कार्यक्रम आसात. अशें ह्या 22 तारीख सुद्दां म्हज्या प्रिय मतदारसंघांतल्या वेगळ्या वेगळ्या मंदिरांनी कितें ना कितें तरी उपक्रम आमी दवरलेले आसात. साईबाबाचें मंदिर आसात परत वेलंगां, थंय 21 तारखेक रातचो कार्यक्रम दवरलेलो आसात. कारण त्या अनुशंगान सगळे आमी जुट्टले आनी एक बरो विचार श्रीरामा विशयी जो त्याग म्हणजे खास करून त्याग हो शब्द जर आमी वापरलो जाल्यार म्हाका दिसता आनी भाऊबंदकी हें नातें जें आसा तें कशें दृढ करप हें हातूंतल्यान एक संदेश वचपा खातीर खूब आमकां एक लाभदायक जाता.